सान्नां सान्नां म्हणटकीर सूर आयलेच, मेन तांदूळ सूर हे लागताच आनी सुरा शिवाय सान्नां जायना. सो आयज आमी करुया सान्नां, स्वीट सान्नां, पूण सूर बी नासतना. जेन्ना सूर बी ना तेन्ना आमी सान्नां कशी करपाचें तें तुमच्या वांगडा आयज हांव शेअर करतलें. इन्स्टंट स्वीट सान्नास. ओके, तर आयज आसा सुंजाव निमतान तुमच्या वांगडा हांव शेअर करता आयज स्वीट सान्नास. तर स्टार्ट करुया. तर हांगा हांवें घेतल्या एक नाल्ल घेतला आनी हे आतां नाल्ल हांव किसून घेता. ओके, तर इजी आसा, रोखडी जावपाची रेसिपी तुमच्या वांगडा आयज शेअर करता. तर आतां नाल्ल किसून घेता आनी एक सायडीच्यान हे गोड मातशें मेल्ट करून घेता. मेल्ट करून आतां जी सोय हांवें कातल्या ती घालून घेवया. ओके, आनी हे मातशें आतां मिडियम फ्लेमाचेर दवरून आमी स्लोली हे मिक्स करून घेवया. मातशें वेळ 1-2 ते 3 मिनटां लागता. ओके, आनी लास्ट आतां घालुया वेलची. सो मातसो फ्लेवर येवपाक. तुमकां जाय जाल्यार ड्रायफ्रूट्स बी घालपाक जाता. हे हांवें बेश्टें अशेंच केलां, गोड आनी सोय आनी वेलची घालून. ओके, तर आतां हे सगळें मिक्स करून घेवया. आनी जे तांदूळ हांवें आतां फुगत घालून दवरिल्ले, नॉर्मल तांदूळ हांवें घेतल्या. ओके, आनी हे 5-6 वरां हांवें अशें फुगत दवरिल्ले. ते आतां हांव बरें धुता आनी मिक्सर करून घेता. तर आतां तांदूळ हे धुवन घेतल्या. आतां मीठ घालता थोडें आनी थोडीशी सोय घालता वांटपाक आनी बारीक अशें वांटून घेता, मिक्सर करून घेता. चड उदक घालनाका, थोडें थोडें घालून तुमी मिक्सर करात, एकदम पातळ जातलें. सो ते खातीर थोडेंशें उदक घालून अशें दाट अशें वांटून घेवया. आतां तर हे मिक्सर करून जालें. आतां आमी एक तोपान काडून घेवया हे. आनी मातशें अशें खिरयता आनी एक 2 ते 3 मिनटां अशें दवरता मातसो वेळ. आनी आतां आमी हे ओपन करया आनी आतां एड करया तें म्हटल्यार इनोचे फूल एक सॅशेट हांव घालता आनी हे मिक्स करून घेता बरें. तर हे पळयात, आतां मिक्स करून घेतले. आतां उदक तापत दवरता एक तोपान आनी जे हल्दी पान, सो पातोळेचें पान आसा तें आतां हांव त्या उदकान घालून अशें एक स्टँड घालून दवरता. सो हे पान घातला तेजो जो फ्लेवर येतलो आनी बरो वास येता, त्या खातीर हांवें हें पान घातलां हळदीचें. ओके, तर हांगा हांवें घेतले धाकटेशे हे बावल अशे घेतले हांवें 3 आनी मातशें तेल लावन घेवया त्या बावलाक. तर आतां सगळें अशें तेल लावन घेता आनी हो बॅटर जो रेडी केला तो घालून घेवया. तर फूल भरना, हांव मातशें दवरता गॅप अशें वयल्यान, सगळ्याक अशें घालून घेता. आनी जी हांवें सोय गोड घालून जें सारण रेडी केलां तें आतां घालून घेवया अशें. तर अशे तरेन हे सगळें बावलान हे घालून घेता आनी परत एकदां आनी थोडेशें जे तांदळाचो बॅटर रेडी केला तो वयल्यान घालून घेवया आमी परत. ओके, आनी आतां हें स्टीम करपाक दवरया. तर चड वेळ लागना स्टीम बी जावपाक, एक 10 ते 15 मिनटां लागता, रोखडें जाता, इजी. तर आतां हें स्टीम करून घेवया आमी.
आता एक 15 मिनटान आता हांव चॅक करता, चॅक करून पळया कशें जालां तें. तर अशें सुरेक जरी लागूंक ना जाल्यार हें परफेक्ट जाला. तर हें सारकें जाल्लें आसा. तर हें काडून घेवया सगळें. हें पळयात सारकें फ्लफी अशी सारकें फुलून आयला सान्नां. सारकें परफेक्ट जाला. तर मातशें थंड करपाक दवरया आतां. आनी थोडेशें उरलेलें म्हाजें बॅटर तें हांवें एक प्लेटीन घालून परत दवरलां. तर हें आतां काडून घेवया थंड जातकीर. हें पळयात तें सारकें परफेक्ट रेडी जालां. आनी जे मागीर हांवें घातलेलें तेंय रेडी आसा. तर आयची इन्स्टंट सान्नां स्वीट रेसिपी, स्वीट सान्नां तुमकां कशी दिसली ते म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार अजून म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, शेअर करात. परत मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओंत. टील देन बाय.